नमस्कार. आयच्या राऊंड टेबलात तुमकां सगळ्याक येवकार. आज आमी दोग जाण आसात आनी एक संख्या वाडटली काय ना ती पळोवया. पण म्हाका दिसता विशय म्हत्वाचे आसातच, पण प्रत्येक गोंयकाराक लागपी विशय आसा. आनी फाटले 3-4 दीस ज्या विशयाचेर अख्खें गोंय उलयता तो म्हळ्यार जुवारी ब्रिजाचो. बरें उलयता, वायट उलयता, पॉझिटीव उलयता, नेगेटीव उलयता. आनी आज म्हजे बरोबर अशे राऊंड टेबलाचेर मनीस आसात जे त्या ब्रिजा वयल्यान एवरीडे ट्रॅवल करतात, येतात वतात. सो हांव सुरवात फाटले तांचे 6 वर्सांचो बी एक्सपिरियन्स आसा ताजेर मागीर येवया. हांव सुरवात करता फाटले 6 दिसाच्या एक्सपिरियन्सा वयल्यान. सो मागीर आमची सेल्फी काडप जालें, ट्रॅफीक जॅम आमी पळयले, आजूय जॅम आशिल्लो. सो द गोवन एवरीडेचे एडिटर जॉयल आफान्सो आहा म्हजे बरोबर. जॉयल, वेलकम. सो लेट मी स्टार्ट विथ द बेजीक थिंग. आज अशे व्हडले इंटलेक्च्युअल प्रश्न हांव कांय उलोवपाचें ना. तूं जे दर दिसाक येतना आनी वतना जें कितें तुका फेस करचें पडटा तें सांग. सो जे कोणी आयले ना गोंयकार तांकांय कळटलें की कितें फेस करचें पडटा तें. Pramod, when I start my journey and when I reach the slope, Toyota slope, the immediate point where the queue starts, especially during this time, तेन्ना तुका इतलें एक भयंकर हें दिसता की अरे बाबा आपण पलतडी केन्ना पावतलो. बिकॉज द क्यू इज ऑन द स्टार्ट्स दॅट सायड फ्रॉम द बायपास, शिदोना बायपास थिंगच्यान पावता. सो तें तुजें चित्र तुजें मुखार आयलें म्हणटच तूं आतां पणजी केन्ना पावतलो तें तुजें पयलीं मतीन येता. आनी एक you despondency sets in. You feel like frustrated to start with, like ये ट्रॅफिकांतल्यान वचपाक कित्याक ती it moves so slowly. तूं सांगता की because there are multiple lanes moving, at least at that point. आतां तेणी लेनिंग स्टार्ट केला, सुरू केला, पण बरो स्लोली मूव जाता. आनी फ्रॉम that Toyota slope down to reach the circle at Kontani, it will take you nothing less than 1.5 hours. Also slowly. So that is very painful because तूं आनी कांयच करूंक शकना. तितून भितर कारण आसा आनी you have to go almost like trotting on that car, so that तुका इतली frustration build up जाता की, and this becomes a everyday routine, you know. That's even frustrating. But there is one you can say hack into this whole system is, if you take the Thana road inside, okay, go to the reverse side and connect to the Kontani circle, that will save you of this 1.5 hour. You are completely bypassing the traffic from the slope till the Kontani circle. You are bypassing it and saving 1.5 hour. Now your journey will start, your pain will start from the traffic circle. The pain doesn't get over. Yeah, it doesn't get over. It doesn't get the pain over. Only it is just only delayed. Yeah. There is some relief for you because you are bypassing a chunk of traffic here. Tingchan magran tukani kaich na. From there you again go trotting. It will take you maybe another half an hour or maybe more to reach the other side. And once the new highway opens up that side, the 4-lane highway, then you are free. Then you speed past, then you reach Shidona flyover, and then you are saving the time. And what about while going? This is about while coming. While going, normally there used to be no much kind of a headache in terms of queues, but of late they have started this single laning. Yeah. Now single laning becomes again a headache because all 5-6 lanes come together into a single lane. That is where it becomes a headache for everybody. Yeah. And again you are losing around nothing less than 1.5 hour at night. So again there is no other way out, you know. There is no other route where you can bypass it. So you have to live with it. Now hopefully with this new bridge opening things will be better. Let's hope. How was this 6 years? Because आता ब्रिज ओपन जाता, सो फाटली 6 वर्सां एवरीडे त्या रुटाचेर ट्रॅवल करप. हांव सदांच केन्ना सांगता की जेन्ना ब्रिजाची कन्स्ट्रक्शन स्टार्ट जालें तेन्ना थंय टुडेज पेन टुमोरोज गेन म्हणून बोर्ड लायिल्ले. फायनली दॅट टुमोरो नेवर केम. सो ते बोर्डूय गेले. टुडेज पेन इतलेंच उरलें. हय. फायनली वी हॅव रीच्ड अ स्टेज वेर वी कॅन से दॅट इट कॅन बी टुमोरोज गेन. सो दॅट टुमोरो होपफुली स्टार्ट्स फ्रॉम टुमोरो. सो ही 6 वर्सां कशी गेली?
Servers म्हणल्यार कितें प्रमोद सी दिस ट्रॅफिक जॅम वॉज नेवर अ कायंड ऑफ अ डेली रुटीन पयलीं म्हणल्यार की ऑन अ नॉर्मल डेज ट्रॅफिक इज टू फ्लो बट नॉट कायंड ऑफ अ सिमलेस फ्लो ऑफ ट्रॅफिक इट इज मातसो स्लो जातालो मदीं हें जातालो पूण अशें एक 1.5 or 2 hours अशें वचना नाशिल्लें मे बी 15-20 मिनटां अशें वयताल्यो द मेजर प्रॉब्लम हॅपन्स इज वेन देर इज एन एक्सिडेंट ऑन द ब्रिज or somewhere in the vicinity. If there is an accident, then there is log jam completely. Traffic gridlocked, and then you can't move out because the crane has to go in, the machinery has to go in, get the vehicle towed. Then the problem aatale. Now the problem zale ki na everybody is stuck, and more importantly ambulances are stuck. That is the sad part because तिथून भितर आणि ambulance वचूंक शक्य ना because दोनूय सायडीन traffic अडकता. So the traffic cannot move sideways. There is no way you can give a way to ambulance. Yeah. So that was the sad part. But हे वर्सा भयंकर त्रास जालो लोकांक खूब त्रास जालो and I am an experienced I have experienced this first hand because I have been moving every single day from on that route. On that route. So लोकांच्या पासेसाक आतां हे मेळ्यार बरो सम रिलीफ. या एब्सोल्युटली एवरीबडी इज होपिंग दॅट. आतां जे येवया ते पयली लास्ट 6 दिसां कडेन देर आर 2 aspects टू दोज 6 days. ताचेर भरपूर बोवाळ चल्ला. एक बोवाळ चल्ला की ब्रिजाचे इनॉग्रेशन 26 तारखेक जावपा आशिल्लें तें आनीक डिले जालें बिकॉज ऑफ द शेड्यूल ऑफ द मिनिस्टर एंड ऑल. आनी लोक म्हणटात की चल तुमी ब्रिज ओपन करपाचो इफ इट इज फिट कारण इट इज इयर एंड देर इज एनीवे लॉट ऑफ ट्रॅफिक कमींग इन. फॉरेन आपले भायल्यान ट्युरिस्ट येतात ते ट्रॅफिक आसा तो मुवमेंट त्या रोडाचेर वाडला फ्रॉम एअरपोर्ट टू रेस्ट ऑफ द प्लेसीस. आनी एक दुसरो व्यू आहा की इतली सगळें इन्फ्रास्ट्रक्चर जाता ते नितीन गडकरीनच गोंयाक दिलां. सो तितलो एक रिस्पेक्ट दवरून ताजी डेट मेळटा तेन्ना एक चल इतली 6 वर्सां रावल्यात आनी एक 6 दीस रावया आनी ताज्या हातानच तें इनॉग्रेट करून तें चालीक लावया. हे दोनूय पॉयंट ऑफ व्यू सद्या चल्ल्यात. वील कम टू द सेल्फीज लेटर बट हे दोनूय पॉयंट ऑफ व्यू चल्ल्यात. वॉट डू यू थिंक एज अ कम्युटर ऑन दॅट रोड एवरी डे? See, as a commuter, whatever you've said, as a commuter, I feel that the government is duty bound to immediately, as soon as possible, to open the bridge. You know, irrespective of what the circumstances are. You know, the moment the bridge is ready, your first priority should have been to ease off the pain of these people, you know, who have been really, really struggling. And if you see the selfies sort to आता 3-4 दिसांक अशी जाला हरकत की around 3-4 hours people are stranded, you know. Yeah, for that 10-minute stretch. Yeah, I mean, can you believe the agony and stress that people have gone through? I mean, if you're not feeling, then I don't think you can say anything more. If a government cannot feel for this, if anybody cannot feel for this, आणि कांयच आसचें ना कित्याक हितून भितर जाणटे हितून भितर टुरिस्ट कॉमन मॅन ordinary citizens, they have all been stuck here. People who are traveling, tourists, त्यांची फ्लायटी चुकल्या, कनेक्टिंग फ्लायट चुकल्या मागीर तेच्या फाटल्यान खूब त्रास जाला. आनी इफ nobody is taking cognizance of this and taking the airport, this bridge as a priority opening, then आनी कितें सांगपाचें म्हणला. एक जो इश्यू येता तो म्हळ्यार ब्रिज ओपन करपाचो रेडी जातकीर आनी ज्या दिसाक फंक्शन आसा त्या दीस ब्रिज ब्लॉक करपाचो फंक्शन करपाचें मागीर परत ओपन करपाचो. सो फॉर्मेलिटी जी करपाक जाय मान दिवपाक जाय तो सगळो दिवपाचो बट नॉट एट द कॉस्ट ऑफ सो मेनी हार्डशिप्स. डू यू थिंक दॅट वूड हॅव बीन अ मोर सेन्सिबल वे ऑफ डुईंग इट की ब्रिज ओपन केलो ओके फाल्यां आतां फंक्शन आसा फंक्शनाक आज रातीन सावन चल ब्रिज जाल्यार बंद करात तुमगे सेटअप उबारात फंक्शन करात फाल्यां सेटअप दिवयात ब्रिज परत ओपन करात. पण फाटली एक 4 दीस जो गोंधळ जाला तो तरी गोंधळ जायनाशिल्लो. एक फुडले 24 hours प्रश्न उरता आशिल्लो वेन वी नीड टू फॉर्मली डू द फंक्शन. डू यू थिंक दॅट वूड हॅव बीन अ मोर सेन्सिबल एज वेल एज सेन्सिटिव्ह वे ऑफ लुकिंग एट दिस? Absolutely, Pramod, you know, and okay, fine, you don't want to throw this bridge open to entire traffic, you know, you throw that bridge open selectively, you know, selectively in the ambulances तरी तो वचूंक दिया तुम्ही, emergency cases तेंका तरी वचूंक दिया, or use only heavy vehicles to go by and ease off traffic this side, you know. Opening तशें करनाका. Secondly आनीक ऑप्शन आसा कितें तुमकां तशेंच जाय जाल्यार virtual opening करा, virtual opening करा आनी मागीर हें करा. But you know, the trend has become like an event, you know, to treat these kind of openings as events, you know, huge
इव्हेंट्स ऑप्टिक्स खूप झाल्या. So based on this optics, people are getting affected. People's emotional, their sentiments and their hardships have not been taken into consideration. So what you are saying is absolutely correct. If you had to open it just informally, leave it open for just traffic to move without actually. यही जाता आशिल्लें. कितें जर एक्सपेरिमेंट करपाक जाय, कितें जर टीजिंग इश्यूज आसात, फ्लो कसो दवरपाचो, आनी जर कितें करपाक जाय काय कितें, ऑल दोज टीजिंग प्रॉब्लेम्स इट वुड हॅव बीन अ ड्रेस रिहर्सल काइंड ऑफ अ थिंग. Absolutely. आनी मागीर तुमकां वॉट एवर यू वॉन्ट टू डू विथ वन्स गडकरी कम्स, you could have done it as a formal inauguration. Yeah. So grandeur सारको व्हडलो तो हें करून इव्हेंट करून आनी कितें करून देन मागीर हें करून मागीर लोकांक हें करपाचें म्हणल्यार हें इनसेन्सिटिविटी टुवर्ड्स कंप्लीट इनसेन्सिटिविटी टुवर्ड्स पिपल्स प्रॉब्लम्स. एक जो इशू आहा न्ही तो म्हाका आतां सेल्फींचेर येवया. नाव आय एम नॉट अगेन्स्ट सेल्फीज ऑर एनीथींग. काडच्यो लोकांनी. मांडवी ब्रिज जेन्ना रेडी जाल्लो तेन्नाय सगळ्यांनी वचून सेल्फी काडिल्ल्यो, फोटो काडिल्ले आनी उमेदीन काडिल्ले. सो एक आपली राज्या भितर अशें कितें इन्फ्रास्ट्रक्चर तयार जाता तेन्ना एक अशी उमेद आसप लोकां मदीं आनी सरकारानूच आपयले लोकांक येयात फोटो काडत म्हणून. हांव लोकांक दोश दिना, पूण जेन्ना हांव म्हणटा की हांव लोकांक दोश दिना तेन्ना म्हाका आनी एक प्रश्न पडटा की खबर आसा ह्या जाग्याचेर इतलो ट्रॅफीक जॅम जाता, तातूंत भितर जर आनीक व्हेहिकल्स जर त्या रुटाचेर आयल्यो कित्या खातीर? नॉट टू कम्यूट, नॉट बिकॉज यू हॅव सम अर्जंट वर्क, नॉट बिकॉज यू हॅव सम अर्जंट रिक्वायरमेंट, बट जस्ट पासय मारपा खातीर. दॅट टू एट दीस पिरियड ऑफ टायम. डीड यू नॉट फायंड इट ऑड? आय फावंड इट ऑड की जेन्ना ऑलरेडी इतलो ट्रॅफीक जॅम जाता, लोकांचे हाल जातात, तातूंत भितर आनीक अरावंड 20% ट्रॅफीक इन्क्रीज जाता, इज बिकॉज वी वॉन्ट टू गो देर अँड क्लिक फोटोग्राफ्स. काल तर परिस्थिती अशी आशिल्ली की ते सांजेची जो टायम दिल्लो तोही पाळुना लोकांनी. दनपरां सावन सकाळी सावनूच लोक ब्रिजार वचपा लागिल्ले. म्हाका मागीर ते ट्रॅफीक पुलिसांची काकूट दिसपा लागली, कारण ताणें जर मॅनेज करपाक गेल्यार लोक सांगताले अरे तूं आमकां कितें सांगता, आमकां सरकारानूच आपयल्यात पळोवपाक, तुमी आमकां कितें आडयतात. आनी दुसरी वटेच्यान ट्रॅफीक मॅनेज जायना अशी परिस्थिती आशिल्ली. डीड यू नॉट फायंड इट ऑड? आय एम नॉट अगेन्स्ट सेल्फीज, but the kind of circumstances we were into, I found it the kind of overwhelming response people were giving to such kind of a thing. I found it odd. Indun bidar Pramod kini asa, first of all this decision to ask people to come there and click selfies and entertain themselves is completely irrational, because आमचे हितून आतां पळय जस्ट इमॅजिन वन न्यू ब्रिज, तिका लोक सेल्फी काडटा, कांतरां म्हणटा आनी कितें, आनी अदर सायड पीपल आर सफरिंग. वॉट अ कॉन्ट्रास्ट. इट्स अ व्हेरी ब्रुटल कॉन्ट्रास्ट. तितून भितर आतां सी दॅट मिन्स वी आर नॉट सेन्सिटीव टू दीस इश्यू वॉट वी आर फेसिंग. आतां इतले दीस लोक त्रास काडटा आनी तुमी हें आनी वयल्यान ही सेन्सिटिविटी आमच्याय मदीं कमी जाल्या, बिकॉज दीस कॉन्ट्रास्ट इज ऑन अ डिस्प्ले. नाव वॉट हॅपन्स इज लोकांनी जे अशें हें केलां तेणी वेन दीस डिसिजन केम, लोकांनीच पयलीं प्रश्न काडूंक जाय आशिल्लो तेंच्या मनान की ओपन करा पयलीं. अरे बाबा आमी आमच्याच मनशांक त्रास करतले आमी थिंगा गेल्यार. आतां पळय कितें केलां, ओपन तेणी सांगलें सेल्फी म्हणून उठ लोक गेलो धांवलो, तेंकां गाडयो खंयच्यान खंय उडयले, ब्लॉक केलं सगळें. दे वॉक्ड ऑन द ब्रिज, स्टार्टेड देयर सेल्फी एंड ऑल. अरे they created more chaos. So if people are not moreover at a year end time, yeah. And secondly, if people are not understanding, थिंगा तुमी कांतारा म्हणून गेले, सेल्फी काडली, कितें जालें फायनली? दुसऱ्यांक कोणाक त्रास जाले न्हू, आनीक त्रास जाले. सी दिस क्यू वॉज लॉंगर. आनीक खूब प्रॉब्लम. That's why I said we added around 20% traffic to a stretch which is anyway overburdened. Anyway overburdened. And for what? Yeah, that for what? अशें न्ही की काम आशिल्लें, फोटो काडपा जाय आशिल्लें, कांतारा म्हणपा आशिल्लीं. कांतारा म्हणटा आमी आनी थिंगा लोक त्रास काडटा आनी आमी हिंगा कांतारा म्हणटा आनी सेल्फी काडटा. पळय मरे what a contrast. That's why I said I'm not against selfies. It is nice to feel good about infrastructure getting created. We are not feeling for our own but see the circumstances. Yeah. We are not feeling for our own problems. Yeah. So we are not feeling for our own problems. That's a very appropriate way of putting it. Now the traffic arrangement. लोकांक सांगपाक क्लॅरिटी खातीर की पणजे सावन मडगांव वतना एक्झिस्टिंग जो ओल्ड जुवारी ब्रिज आसा
ताजे वयल्यान वचपाक मेळटलें. हेवी व्हेहिकल्सा खातीर एक लेन न्यू ब्रिजाचेर आसतली पणजे सावन मडगांव वतना, आनी येवपाक ज्यो उरिल्ल्यो 3 किंवा 2.5 म्हणपाक शकता आमी, एक ल्हान लेन 2 व्हडली लेन्स, ह्यो लेन्स आसतल्यो मडगांव सावन पणजे येवपा खातीर. अशे तरेन हे ट्रॅफिकाची मांडणी आसतली. जॉयल, तुमकां कितें दिसता की ही जी मांडणी आसा इज इट व्हेरी अप्रोप्रिएट मांडणी? No, मांडणी काडल्या तेणी कित्याक आय डोंट अंडरस्टँड दीस द अरेंजमेंट नाव, बट एज इट मूव्स वील कम टू नो वॉट इज द मायंडसेट बिहायंड दीस मांडणी. पूण एक गजाल दिसता प्रमोद की वॉट एवर अरेंजमेंट यू आर डुईंग, द क्वेश्चन हियर इज वेदर वी आर जस्ट shifting the problem from one area to another. Like I'll tell you why. Now, idon भितर कितें problem आसतलो की 6 lanes coming finally narrowing down into 2 lanes and then getting into a 1 lane and moving across the bridge. That is the problem. So lane ही बराबर वास्कुच्यान आनी मडगांवच्यान येता ते so lane जाता सारके so lines of traffic getting finally into 2 lane before going into the bridge and then finally getting into a single line and going into the bridge. So chaos जातालो सारको. Now have we shifted this? Have we solved this problem? Yeah, no, we have solved this problem, but have we shifted this problem somewhere else? Because now all these things will flow very nicely. If you go to see when the landing happens, because there again the roads will narrow down into a 2 lane. So तितून भितर सगळो आनी पर्वरीन दिसता तें थिंगा दिसतलें. If you go by Porvorim model, the same model will happen in Vedna, because the roads will again narrow down to 2 lane. So that is my fear. That is your fear. Very very आणि हे जर 3 दीस पयलीं जर ट्रायल मारिल्ली जाल्यार हे सगळे गजाली आमकां नदरे येवन ताचेर उपाय काडपाक बी शक्य आशिल्ले. आमकां पांडुरंग गांवकर जॉइन जाल्यात गोवन वार्ताचे. पांडुरंग थँक्स. आमी जुवारी ब्रिजाचेर सुरवात केल्ली आनी हांवें जॉयला बरोबर सुरवातीक इल्लो बरो उलयलो, कारण तो सदांच त्या ब्रिजा वयल्यान येता. इज कायंड ऑफ अ विक्टीम ऑल्सो एंड समबडी हू कॅन गिव अस इनसायट्स ऑल्सो की आप भीती म्हणटा पळय आमी, ती आप भीती कितें आसता जुवारी ब्रिजाची ताचेर तो सांगतो आयकता. 2 मुद्द्यांचेर आमी उलयताले. एक म्हळ्यार जो कॉन्ट्रास्ट की एक वटेच्यान एका ब्रिजाचेर लोक कातार म्हणटात, गायतात, म्युजीक हें करतात, पासय मारतात, एन्जॉय करतात, सेल्फी काडटात, आनी दुसरे वटेच्यान लोक तिडकल्यात, बेजारल्यात, वैतागल्यात, एम्बुलन्स स्टक जाल्या, कोणाची फ्लायट चुकता म्हणून कोण तरी बेजारला, घामाघूम जाला, पेट्रोल वेस्ट वता, डिझल वेस्ट वता. असो एक विचित्र कॉन्ट्रास्ट आमकां फाटले 3-4 दीस पळोवपाक मेळ्ळो. आय एम नॉट अगेन्स्ट सेल्फीज हांव परत सांगता, बट इन्फ्रास्ट्रक्चर बी जाता म्हण उमेदी आसचें लोकांनी, पण प्रसंग कितें तुका कितें दिसता ह्या तुवें जालें तें बरोबर जालें काय हो कॉन्ट्रास्ट खंय तरी आमचे समाजाचें एक रिफ्लेक्शन दाखयता? हय, दोनूय गजाली आसा की आमी तो जुवारी ब्रिज ओपन केलो म्हणून सेल्फी काडपाक जी लोकांची हें आसली. काल एका इंग्लीश पेपरान जो फोटो आयला, तो फोटो जर पळयलो जाल्यार कुंभमेळ्याक सुद्दां गर्दी आसता पळय आसता पळय तशा प्रकारचे लोक जे तुटून पडलेले. म्हणजे कितें काय म्हणून आमी लोक एक बारीकशी कितें जर सूट दिले आमी जाल्यार ताजो कसो आमी फायदो घेतात, ते म्हणजे मिसयूज कसो करप म्हणजे ताजो सामको हें. आनी सरकारूय विचित्रशें जाल्ला. फाटले ह्या ब्रिजा खातीर साश्टींतल्यान तो येता, ह्या ब्रिजा खातीर जो फाटलीं कांय वर्सां जे ट्रॅफीक जॅमाचे इशू चालू आसात, डेली 2-2 वरां 3-3 वरां डिले जाता लोकांक. ते पळयल्यार ह्यो आनीक फकाणां करपाक जायना आशिल्ली खरें म्हटल्यार. तो करपाचीच आसा जाल्यार इनॉग्रेशन केल्या उपरांत एक 2-3 दीस तूं ट्रॅफीक हेज्या खातीर तूं कितें करूं येता आशिल्लें. बरें, हो तो खोर्जे भाशेन सायटीकूय फूल ना, हो मेन हायवे वयलो ब्रीज. सरकारान जें केलें पळय तें अत्यंत चुकीचें आशिल्लें. सेल्फी लोकांनी काडली, सेल्फी लोकांक विजीट करपाचें आशिल्लें, लोकांनी केली विजीट, पूण त्या खातीर खबर आसा रे आमी कशे ते. हय, पूण खबर आमी कशे आमी येतले सेल्फी काडपाक येतले, क्रावड करतले, आमी गाडयो खंय लायतले आनी परत जाम सगळें करून उडयतले, सगळें खबर येतलें. पूण तें कळ्ळें ताका आनी कितें आयज म्हाका दिसता जें आशिल्ली जें आयजचें तेणी काडून उडयलें भितरलें, म्हणजे आज तारीख जी आशिल्ली आजची. व्हेरी म्हणजे दोनूय वाटेन म्हाज्या दिसता त्या लोकांचे जे सेल्फी काडपा खातीर ते धांवले ते जुवारी पुलाचेर. आनी म्हाज्या दिसता गव्हर्मेंटाचे की फाटलीं कांय वर्सां जे लोक सफर जाताले ट्रॅफीक जॅमाचेर तातूंत सरकारान आनीक भर घातले आनी आपलीच बदनामी करून घेतल्या भितरले. आमी तेच उलयताले की एक्चुअली येस, नितीन गडकरीक 29 तारीख मेळ्ळी येवपाक. सो हो जो एक 3-4 दिसाचो गॅप आशिल्लो, आमी तेच उलयताले की
ट्रॅफिक स्टार्ट करपाचें जाता आशिल्लें कितें की इनिशियल टिवींग कितें प्रॉब्लेम्स आसा पळय तेय ह्या 4 दिसां भितर आमकां लक्षांत येता आशिल्लें कितें बाबा आनी चेंजीस करपाक जाय खंय कितें करपाक जाय. आनी एकदां इनॉग्रेशन जालें न्ही इनॉग्रेशनाचे एक तुमी 24 वरां पयलीं आज सांजे तुमी बंद करा आशिल्ले ब्रीज कितें पंडाल घालपा जाय तो घाला आशिल्ले आनी फाल्यां इनॉग्रेशन सोंपतकीर परत सकाळी सावन फातोडेर सावन तुगे ब्रीज परत ओपन करपा आशिल्ले आनी विथ ऑल दोज एक्सपिरियन्स ऑफ दीस 3 days की आमी कितें चेंजीस करपा जाय कितें इश्यूज आसा ते आमी सॉर्ट आउट करपा जाय. घडये एक ट्रायल रनूय जाता आशिल्ली 2-3 दिसां खातीर आनी एक स्ट्रीमलायनींग जाता आशिल्लें आनी एकदां इनॉग्रेशन जातकीर मागीर परत घचमुट्टी जायनाशिल्ली हें करपाचें सोडून आमी लोकांची ट्रॅफिक थंय ब्रिजार व्हेलें. तेणी ते गव्हर्मेंटान ट्रायल घेतल्या पळय ते लोकांक यूज करून घेतल्या म्हणजे लोकांक सांगलें तुम्ही वचा म्हणजे वेट ह्याक पळया म्हणून लोकांक लोड टेस्टिंग लोड टेस्टिंग केल्या फाटल्या 2-3 दिसांनी. Gadkari will not be happy with this kind of this if he knows what is happening here on the ground, because I find Gadkari to be very people friendly, people sensitive because तेणे मरे एक स्टेटमेंट केल्लो पळय India is a rich country but people are poor and तितून भितर I mean he showed that kind of a courage to stand up for people and expose the plight of people. And why he would not sympathize with the people who are suffering here. एक जे केला न्हू तेका देखून खबर आसची ना ते कळ्ळ्यार देखून तो हें जातलो बेजार जातलो एक्चुअली आयकून. ना न्ही हो कॉन्ट्रास्ट मरे दीस कॉन्ट्रास्ट इज व्हेरी ग्लेरिंग रे सारको आमचेरूय रिफ्लेक्ट जाता गोंयकार म्हणून. बरोबर आमची प्रायोरिटीज कितें की आमी तेच म्हणटाले की तूं त्या स्ट्रेचाचेर वता आनी ऑलमोस्ट एक मे बी 20% ट्रॅफिक एड करता द स्ट्रेच वीच इज ऑलरेडी ओवरबर्डन बिकॉज ऑफ इयर एंड आनी ट्युरिस्ट इनफ्लो आनी तूं कित्या खातीर वता की तुका एक फोटो काडपा जाय म्हणून तूं वता. सो ही जी गजाल आसा पळय इट्स व्हेरी म्हाका ऑड दिसली रे खटकली की आतां आमीच अशें कित्याक वागतात आनी घडये आमच्या राजकारण्याकूय खबर आसा काय कितें की आमी अशेंच म्हणून आनी तेय तशेंच आमकां वागयतात. इश्यू डायवर्ट करपाचे आसतात न्हू तशें वागयतात 2-3 तरेचे इश्यू आतां ते गाजताले ते इश्यू डायवर्ट करपाचे आशिल्ले. मे बी तो आतां कोविडा खातीर तो सनबर्नाचो विशय आशिल्लो म्हाका ते इश्यू आनी टॅक्सी खातीर मोपाचो हेजो विशय आशिल्लो एअरपोर्टाचो हे डायवर्ट करपा खातीरच्यो गजाली आसता म्हणजे लोकांक खूश की लोक खूश काडले सेल्फी गेले पुलाचेर सरकार बेस्ट हे जे पिशापणां आहात सरकार जे करता अजाप ना खरेंच म्हणजे आमचे पॉलिटिकल लिडर जे आहात आमचे खूब धोरता आमचे गोंयांतले धोरता म्हणजे पावला लोकांक खबरच आहा ते 5-5 3-3 म्हयन्यान 5-5 म्हयन्यान तांकां 6 म्हयन्यान अनुभव येता की आमचे पॉलिटिकल लिडर कितले धोरतात. पूण हे तूं म्हणटा अशें हांव तुजेर पूर्ण एग्री आसा की सरकार ते लिडर आमी जनता म्हणून आमी जे आसा पळय आमी तेच करपाक लागले काय कितें अशें हे सगळे जुवारीचे हो म्हाका कॉन्ट्रास्ट दिश्टी पडलो सारको. लास्ट विशय पांडुरंग की तो म्हळ्यार फाटले 2 दीस चलता बोवाळ म्हणजे स्पिकर आनी विरोधकांचो. आता 2 इश्यू आहात राजकारण आमी कुशीक दवरया. पयली गजाल म्हळ्यार द नंबर ऑफ डेज ऑफ असेंब्ली सेशन आनी एक दुसरो म्हळ्यार विचारपाक जाल्यार फाटले 5 वर्सां भितर जें घडलां ताजेरच प्रश्न विचारचे हें स्पिकराचें फर्मान. ह्या दोनूय गजालींचेर पांडुरंग बाब तुमचें मत कितें? सभापती जे आसात रमेश तवडकर हो खूब अत्यंत सिनियर आनी तो तळागाळांतल्या काम करून आयिल्लो मनीस आनी काणकोण सारके त्याच भागांतल्यान आसा तो मनीस आनी खूब हुशार. म्हाका पूण अजाप अशें दिसलें की 5 वर्साच्या कार्यकाळांत प्रश्न विचारप कित्याक. ही विधानसभा म्हणटा पळय ती अशी प्रमाण गजाल आसा की आमी RTI घालून जी म्हायती आमकां दिनात ते आमदार थंय क्वेश्चन घालून म्हायती काडून दितात. हो लोकां कडेन पावपाची लोकां कडेन जी इन्फॉर्मेशन पावपाची जी आसा पळय ती एक बेस्ट सोर्स म्हणटा पळय तो विधानसभा आनी आमी रावतात कसले तरेचे क्वेश्चन येतले. आयज विधानसभेचे क्वेश्चन जर काडून कोणी पळयले जाल्यार गोंयांत कितली लँड डिलींग जाल्ली आसा फाटल्या 5-10 वर्सांनी ताची सगळी डिटेल इन्फॉर्मेशन आहा अवेलेबल. ती क्वेश्चन बँकेन आसा ती लोकांक सोदची पडटली. सो विधानसभा ही अशी एक गजाल आसा ज्या जाग्याचेर आमकां सगळे फ्री ऑफ कॉस्ट सगळें इन्फॉर्मेशन मेळटा पयशे घालचे पडना आनी RTI इन्फॉर्मेशन दिवपाक जे ऑफिसर जे आडमेळी काडटात हे काडटात त्यो गजाली ना. सो म्हाका दिसता एक ट्रान्सपरन्सी आसपा खातीर विधानसभेन काल मर्यादा आसपाकूच जायना इन्फॉर्मेशन दिवपा खातीर. खंयच्यान तवडकर सरांच्या हितून म्हणजे सभापतीच्या तकलेन खंयच्यान आयले पळय हो एक म्हणजे म्हाका दिसपाक लागलें की BJPची जी एक कार्यपद्दती आसा लिपोवपाचें त्यांच्या हितूनच आहा तें त्यांच्या धोरणांनीच आहा पॉलिसीनच आहा
ते अशा गोष्टींतल्यान रिफ्लेक्ट जाता कितें आतां आमी अशें उलयलें म्हटल्यार आमकां स्पिकर या म्हणून आतां आमकां तो ब्रिजा प्रिव्हिलेज काडटलो मागीर ते व्हरून उबो करतलो आमकां पूण हांव म्हणटा की तुमचें ध्येय धोरणां तुमी आसा पळय ती बाबा तुमी एडमिनिस्ट्रेशनान हाडटा काय कितें म्हाका मरे आता एक वेगळी गजाल आशिल्ली अशें म्हाका दिसपाक लागलें ना यू मे टेक इट अ लिटल फनी वे ऑर यू मे टेक इट दिस इज अ लिटल सटायरिकल वे कशें आशिल्लें तूं चिंत पांढर प्रत्येक खेपेक जेन्ना कोणी कितें प्रश्न काडटालो पळय तेन्ना हे कितें सांगताले सांग तुम्ही 2007 ते 2012 कितें केलें तें पळया कळ्ळें तुका आनी मागीर मरे तेन्नाचे प्रश्न बिश्न येताले बरोबर न्ही कितें तरी सांगलें की तुमी कितें केलें 2007 ते 12 तुमी जुवारी पूल बांदपा पावले तुमी इतले रस्ते बांदपा पावले तुमी इतली इन्फ्रास्ट्रक्चर करपा पावले हा आनी ही एक ग्लॅरिंग कॉन्ट्रास्ट जो आसा पळय न्ही हो सरकार उबी करताले विरोधकां विरुद्ध तुमची 5 वर्सां आनी उपरांतची आमची कारकीर्द आज कितें जालें पांढरं दिगंबर कामतच तुगेलो बीजेपीक आसा सो 2007 ते 2012 कोणा दाखोवप ते आता कॉन्ट्रास्ट तो आनी व्हेरी तूं म्हटलें म्हणून म्हाज्या लक्षांत आयलें अशें म्हाका दिसलें रे व्हेरी इंटरेस्टिंग प्रमोद सावंत ऑनरेबल सीएम जो आसा तेणी आपल्याच कार्यकाळाचे प्रश्न विचारप अशें लोकांक सांगलां आमदारांक पर्रीकराचे पार्सेकराचे दिगंबर कामतीचे किंवा राणे किंवा आनी ताचे फाटले कोण आहा तांचे काय विचारू नाका आपूण कितें केलां फाटल्या वर्सांत ते बी म्हाका दिसता पर्रीकराचे आनी एक पोलीस दिला तेणी ऑपोजिशनाक खरें म्हटल्यार करेक्ट पण पर्रीकराचे आनी पार्सेकराचे कडेन विचारल्यार परवडट आशिल्लें हय आज ज्या गजालीचेर बीजेपीन इतले व्हडलो हावको तयार केलो कितें 2007 ते 2012 ताजेर आज प्रश्न जर विचारले जाल्यार तुगे बरीच नाजूक परिस्थिती आहा ती असेंब्ली भितर तातूंत भितर इतली नाजूक आसा की तूं म्हणटा तशें म्हज्याच 5 वर्साच्या कारकिर्दीचे प्रश्न विचार म्हजेरच कितें करता ते करा पयलींची विचारले आनी ते जातली पळय भानगडी उदार म्हज्या सीएम कितें आहा ते म्हाज्यार तुमी कितें आसता हल्लो आपल्याचेर करात सामकें चुकीचो पायंड पडलो आनी म्हाका दिसता सभापतीन तो निर्णय फाटी घेवपाकूच जाय कारण हांव सांगता की जनतेक एकूच मार्ग आहा सगळ्या प्रश्नाचे उत्तर जापो जे आसा ते विधानसभेन ह्या निर्णयाचे समर्थन जावंकच शकना आनी ताका म्हाका एकच तातूंत भितर पॉलिटिकल लॉजिक दिसता ते म्हळ्यार आतां जे काँग्रेसींतले मनीस बीजेपी भितर आयल्यात जातूंतले कांय जाण हे 2007 ते 2012 वाटेकरी हा सो आज जो गजाल तुगेली इतले दीस उलयताले की तुमी त्या 5 वर्सां कितें केलें कळ्ळें म्हणून त्या 5 वर्सांतले कॅप्टन आनी वायस कॅप्टन सद्याक सरकारा भितर आहा तशी सद्या एक विचित्र नाजूक परिस्थिती जाल्या पण पॉलिटिकल सिच्युएशना प्रमाणे विधिमंडळाचे विधानसभेचे नियम बदलपाक शकना आनी तो चुकीचो पायंडो हाजेर म्हाका दिसता कोणाचेच दुमत आसपाक शकना जॉयल आय हॅव ओनली 30 seconds left very quick take on what we are discussing. Absolutely, I completely agree with both of you. It is a clear move to shield or protect some MLAs who will face some. अशें चित्तार म्हाका तकलें आयलें रे तें. And the speaker has to withdraw this. I mean, you can't go ahead and have some kind of an exception like this. You know, this is unprecedented. Yeah. You know, we have never seen such a thing that you are demarcating only a session for. इतलेच विचार म्हणून. So that means there is a clear move to shield somebody or a section, you know, it is very obvious. So, but the good part is that the opposition also has reacted very fiercely. Opposition also, आणि आम्ही आता खंयच म्हणनात की तुगेले स्पिकरान तुगेले कोणाचे आयकून बिकून हें केलं म्हणून हा एक राजकीय परिस्थितीचो आमी एक आढावो घेतलो पण स्पिकरान जे केलां ताजेर ताणी निश्चित फेरविचार करचो कारण जे जालां ते लॉजिका भितर खंय बसना आनी ते बाबा कित्या खातीर आनी असली निर्णयांतल्यान मागीर ओगीच दुबाव निर्माण जाता त्या दुबाव आनी कित्याक दवरतात तुमी आनी जस्टिफाय करप अजून जालें ना सो स्पिकरान जो निर्णय घेतला ताजेर ताणें फेरविचार करचो नाल्यार जी राजकीय परिस्थिती आमी उलयताले अशी वेगवेगळे दुबाव तुगेले लोकांच्या मनां येतले तो आनी कित्याक दवरता तुमी पयस करात इतलेंच सांगता थांबता पांढरण जॉयल थँक्स अ लॉट फॉर जॉयनिंग मी ऑन दीस राऊंड टेबल पळयत रावात प्रुडंट नमस्कार